कन्याकुमारी जिल्ह्याच्या अरुवाय मुरी सान आलापुरा जिल्ह्याच्या उत्तरी अरूर वाटारापासून शिपडलेल्या राजवटकी त्रावणकोर एक बळवंत मनीस जाणे आपल्या सैनिकांच्या बळान दक्षिण केरळच्या ल्हान राजवटींचेर जैत मेळवून सगळ्या शिपडलेल्या वाठारांत एकटावन एक राजवटकी केली. ताचें नांव आसलें मारतांत वर्मा. फकत 23 वर्सांचे पिरायेर तो राजा जालो. ताणें सगळ्या आडकोडींचेर फुडो करून आपल्या दुस्मानाचो भस्म करून आपलें शिवासन वयर काडलें. ताणें पुर्विल्लें त्रावणकोर बेस बरें बांदून काडलें आनी लोकांच्या बऱ्या खातीर ताणें येवजण्यो मांडल्यो. ताणें आपलें बळ पदवी आनी होक श्री पद्मनाथाच्या हातांत समर्पिल्लें आनी तांचे सेवक जालें. मारतांत वर्मा आपले सर्वश्रेश्ठ पोटवेन देशाचें राज चलयताले. तो काळ तांचे राजवटकेचो सर्वश्रेश्ठ काळ म्हूण मानताले. दक्षिण त्रावणकोरच्या कन्याकुमारी जिल्ह्यात मारतोंडच्या लागीं एक सुपुल्लो गांव आसलो. कुळागरांनी सोबीत तोळ्या न्हंयांनी झाडां पेडांनी नटयल्लो हो गांव नतारा. ह्या गांवचो लोक राजाच्या अवलंबून आसले. ह्या गांवांत पद्मनाथमपुरमच्या राजाच्या पालसीचो अधिकारी आनी राजाचे सेनापती रावताले. नतालमचे शिव मंदीर गांवचे लोकांचे आश्रयस्थान आसले. ह्या देवळाचो स्वामी वासुदेवन नामपुतरी जो मधुरम कुळागडा इलंगम फॅमिलीचो आनी मेकोड फॅमिलीची देवकी अम्मा हांकां 23 सप्रेल 1712 वर्सा जल्मलो. जाचे नांव नीलकतम पिलय जो फुडें वचून देवसाय पिलय म्हूण फामाद जालो. तांच्या मामान रामन पिल्ले हांणी परकोट परळकंठना निळंबन शाळेंत तांची भरती केली. नीलकंठन ताळच्या सुकलेल्या पानार एका किळ्यान सोयच बरोवंक शिकलो. ह्या शाळेंत तो तामिळ मल्याळम संस्कृत वेदांत व्याकरण मरमत शास्त्रम आनी मार्शल आर्ट्स बेस बऱ्या कुशळटायेन शिकलो. तो रोकडोच कुटुंबीक मुखेल्याचो सहाय्यक आनी मागीर कुटुंबीक मुखेली म्हूण निवडून आयलो. नीलकंठनान खेळ आनी मार्शल आर्ट्स ह्या क्षेत्रांत सर्वश्रेश्ठ कुशळटाय दाखयली. त्रावणकोर सेनान ताची भरती जाली जाचे वरवीं देश आनी राजाचो सेवक तो जालो. ह्या साहसी आनी दिरिश्ट योद्ध्याची सुलभताय जाणून घेवन महाराजा मारतंड वर्मान तांच्या बुजार आनीकूय जबाबदारी दिली. राजान तांकां वेनाडच्या 8 तालुकांचो राजवडेचो अधिकारी आनी आउटहाऊसाचो ट्रेजरर कसो निवडून हाडलो आनी तो सैनिकांक पागार दिवचें काम करूंक लागलो. इमानदार परिश्रमी साहसी कामान नीलकंठनान राजाक आपल्या विश्वासीपणाचो आनी उपकाराचो पुरावो दिलो. ह्या भाशेन तो राजाचे आवडीचो आनी सगळ्या अधिकाऱ्यांचो आवडीचो अधिकारी जालो. सतराशे 41 वर्सा कोळचरचे झूज त्रावणकोरच्या इतिहासान एक महत्वाचे झूज आसले. ह्या झुजाक लागून नीलकंठन पिलय जे आख्खे जिवीत बदलले. डच कंपनी तारवांचेर येवन त्रावणकोर राजवटीचेर आक्रमण केले. राजा मारथान वर्मा आनी ताज्या सैनिकांक झूज सुरू केले आनी 31 जुलय 1741 वर्सा कॅप्टन युडिशियस बेनेडिक्ट डेलनॉय
हांचे फुडारी काळटाच सेनाचो भस्म केलो। डेलनोय आनी ताच्या सांगात्याक बोंडकुणींत घाले। तेन्ना राजा मार्तंड वर्मान असो हुकूम घातलो की डच कोयद्यांक ताचे सेनान भरती जावन ताचे सेवक जावचे पडटले। राजाच्या सेनान वावर करताना नीलकंठनी डेलनोय उदयगिरी किल्ल्यार काम करताले तेन्ना ते गोट इश्ट जाले। एक दीस नीलकंठनाक दुखी आसा ते पळोवन डेलनोयन ताका ताचे कारण विचारले। पयल्यान ताका सांगले ताच्या फॅमिलीन जाल्ले दुख्ख कोश्ट जीव संपत्तीचे लुकसाण मरण पिडा विपत्ती हाचे विशीं हे प्रश्न सुटावे करूंक ताणें सगळे उपाय वापरिल्ले। बोली बलिदानां केली पूण कांयच फळ मेळूंक ना। आपल्या कुटुंबांत हे कोश्ट कित्याक येतात त्या प्रश्ना विशीं डेलनोयन आपल्या इश्टाक समजावन सांगलें। दुख्ख पिडा देवान दिल्ली खास न्हय, हाचे वरवीं आमकां सोडवण मेळटा। दुख्ख आनी पिडा आमकां देवाच्या मोगाची जाणवाय दिता। डेलनोय नीलकंठनाक बायबलाचे जोब हाची कोश्टांची खबर दिली आनी मनशा खातीर देवाची सोडवणीची येवजण सांगली। डेलनोयन ताका समजायलें की आमचो देव खास लावपी न्हय पूण दया करतलो आनी मनशाक सोडवण दितलो देव। ताणें फुडें सांगलें की जेन्ना आमी देवाच्या मोगान जियेता कोश्ट आमचे जोयत जोडूंक पावचे नात। ह्या सोडवणेच्या मार्गार चलपाचो आवंडो नीलकंठनाच्या काळजांत उत्पन्न जालो। ताणें डेलनोयक सांगलें की आपल्याक जीव दिवपी जोरींतल्या उदकाचें पिवंक एक सोयेक फावो जावं। त्या काळार फकत भारताच्या दर्याचे तटीर आशिल्ल्या नगरांक क्रिस्तांव जावपाची परवानगी आशिल्ली। देशाच्या दुसऱ्या भागांतल्या लोकांक धर्म बदलपाची मेकळीकाय नाशिल्ली। जे लोक क्रिस्ती भावांत आपणायताले तांकां खूब पिडापीड दिताले। डेलनोयन ताका क्रिस्ती भावांत आपणायल्या ताका जातले अरिश्टां विशीं सांगून ताका आडावपाचो प्रयत्न केलो। पूण नीलकंठनाचो निर्णय घट्ट आसलो आनी तो मानतालो की सोडवण जोडपाक सर्वश्रेश्ठ वाट क्रिस्ती धर्माची शिकोवणे वरवीं मेळटलीच। ताच्या भावार्थाची खात्री मेळ्ळे उपरांत डेलनोयन फादर जॉन बाप्तिस्त बुतारी ताका चीट बरयली जे त्रावणकोरच्या भायर वणकम पुणमच्या क्रिस्ती इगोर्जेंत रावताले। बाप्तिस्म घेवन क्रिस्ती जावं चिटी सोयत नीलकंठ फादर जॉन बाप्तिस्त बुतारी हांकां मेळ्ळे। पूण फादर रान तांकां बाप्तिस्म दिवपाक अमान्यताय दाखयली। फादरान सुरवातेक अमान्यता दाखयली कारण तांच्या असल बावर्ताची परिक्षा तांकां करूंक जाय आसली। राज दरबारांत उचली पदवी आशिल्ल्या नीलकंठनान जर क्रिस्ती बावार्थ आपणायलो तर ताका जीं अरिश्टां येवचीं आसली ताची खात्री फादराक आसली। नीलकंठनान 9 महिने वणकमपुरम गांवांत रावून क्रिस्ती जिविताचें प्रशिक्षण घेतलें। मागीर 14 मे
1745 वर्सा 32 वर्साचे पिरायेर नीलकंठनाक फादर जॉन बावतीस बुराटी हांचे वरवी बावतीस्म फावो जालो। സുധനോടെന്നും പാപികൾ ഞങ്ങൾക്കായി മാധ്യസ്ഥ